नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो मोगाचो उपकार. आज हांव अळसाण्याचें तोंडाक करतलें. तेन्ना हांवें अळसाण्याच्या तोंडाक एक वाटी व्हडलो बॉल असो भिजत घातल्या हें अळसाणें. आनी आतां भाजको मसालो म्हळ्यार कोथमीर, एक सुकी मिरसांग, मागीर हें तिखी, इल्लो जायफळाचो तुकडो, चार पांच सर लवंगां, मिरी आनी इतलें हें भाजप. खसखस सुद्दां घाल्यार जाता. हो मसालो आनी ही सोय आसा ती ही सगळी, आनी कांदो, एक कांदो उबो चिरला आनी 2 टोमॅटोचे पीसीस, हे सगळें पयलीं भाजको मसालो भाजून घेवपाचो आनी मागीर हो मसालो शिजतना बटाट, चिरिल्लो कांदो, थोडो टोमॅटो, हे सगळें अळसाणे हे आसा न्ही ते शिजोवन कुकराक लावन घेवपाचें आनी ही आलं लसूण थोडी घालपाची. आनी जरा किंचीत, कारण हो भाजको मसालो घालतली न्ही ताका लागून इल्लो गरम मसालो आतां घरगुती केल्लो आसा तो थोडो घालपाचो, मायल्ड असो. चड आपल्या आवडीनुसार करपाचें तर पयलीं हांव ही मिरसांग भाजता, वांटप करता आनी हे जे अळसाणे आसा ते कुकराक लावन घेता. हो जो मसालो आसा किंचीत अशें तेल घातिल्लें आसा, हो भाजून घेता. चड करपूंक जायना. हो असो मसालो चडूय करपूंक घेवंक जायना, मातसो हुनार करप. मातश्यो कोथमिऱ्यो भाजल्यो की मागीर सुरमूस असो बरो वास येता आनी रुचीक लागता तोंडाक. तर ही मातशी भाजून दी. असो भाजिल्लो आसा तो आतां मसालो काडटा आनी मागीर सोय आनी कांदो आनी लसूण भाजून घेता. घातिल्लें आसा आलं आनी लसूण हें घालता आनी हो कांदो चिरिल्लो आसा तोय घालता आनी ही सोय आसा ती घालता आनी हें हळद मिरसांगेचो पावडर घालून हो भाजून घेता. असो हे पळय अशें भाजून घेता. सोय चडूय करपूंक दिवंक जायना. आतां ही सोय वांटून घेता आनी इल्ली ही आमटाण घालता वांटपाक. मागीर गरम मसालो शेवटी घालप. आतां हें वांटप करून घेता. हो जो भाजको मसालो तातूंतच हें करून सेपरेट आनी घेना, तातूंतच सगळो घालता आनी सगळें हें वांटप करून घेता. हे अळसाणे उकडून घेतिल्ले आसा, गॅस ऑन केल्लो आसा. आतां हांव तातूंत हें जें वांटप केल्लें आसा तें तातूंत घालता आनी इल्लें मिक्सरान उदक घालता. आतां हे तातूंत इल्लें हे काजू उडयता आनी चवी पुरतें मीठ घालता आनी हें सगळें अशें एकजीव करून जवळून घेता. हो असो शिजता. हो मसालो इल्लो घालता तातूंत घरगुती आनी सगळें एकजीव करून अशें घेता. ही फोण्णां मारिल्लीं आसा इबय तीं घालता तातूंत. फोण्णां घातलीं न्ही मागीर बरोसो वासूय बरो येता आनी सुवादीक लागता. तातूंत अशें घालून जालें आनी मातशें रावन गॅस मागीर बंद करता.